स्टॉल तसेच आमचे रेस्टॉरंट असोसिएशन ऑफ इंडिया बाकीचे स्टेक होल्डर लाईक शेक ऑपरेटर्स वॉटर स्पोर्ट्स हे सगळे उलो मारिल्ले इंक्लुडिंग द एअरपोर्ट्स लाईक GMR हे सगळे घेता आसतना मुख्यमंत्र्यान स्वतः मायक्रो लेवल सगळे पॉइंट्स तांचे पयलीं समजून घेतले विच मुख्यमंत्री विल डेफिनेटली हायलायट ऑन दीस इश्यूज पण इम्पॉर्टंट आसा की गोंय सरकार अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत वी आर व्हेरी क्लियर की टुरिझम हॅज टू हॅव अ प्रॉपर फोकस एरियाज बाय एन्सिलरी डिपार्टमेंट्स टू सपोर्ट द डिपार्टमेंट्स एज टुरिझम गोज विथ EODB ईज ऑफ डुईंग बिझनेस जाल्यार रायटली सगळ्यांनी सपोर्ट करचे पडटले खुबशे विशय आज डिस्कस जाले मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन सेक्रेटरीक आनी हांकांय दिल्ले आसा डायरेक्टरांकूय दिल्ले आसा कन्सर्न ऑफिसरांक दिल्ले आसा आनी चीफ सेक्रेटरीकूय सांगिल्ले आसा रिव्यू कर म्हणून रिगार्डिंग दीस इश्यूज which I would request our Honorable Chief Minister to address the press gathering post this particular today's meeting. Good evening friends. आज प्रेस कॉन्फरन्स आमच्यामध्ये आमच्या टुरिझम मिनिस्टर भगवंत खवटे GTDC चेअरमॅन गणेश गावकर CS DGP एंड डायरेक्टर टुरिझम हाची मिटींग विशेष करून आमचे सगळे डिपार्टमेंट्स आणि ऑल द स्टेक होल्डर्स ऑफ द इंडस्ट्री गोंयांतले टुरिझम फ्लरिश जावपाक जाय आणि सस्टेनेबल टुरिझम जावपाक जाय इट इज कंटिन्युअसली फॉर द सो मेनी इयर्स हाज्या खातीर हाची विशेष मिटींग आशिल्ली फाटले गेले कितलेशे दीस वेगवेगळ्या सोशल मिडियांतल्यान बदनाम करपाचो प्रयत्न करतात पण तशी परिस्थिती गोंयांत ना खूब बऱ्या पद्दतीची परिस्थिती गोंयांतलो ट्युरिस्ट वाडत आसा आनी आनिकूय वाडचो आनी ताच्या खातीर लागपी स्टेक होल्डरांची आज मिटींग घेतली तांचे सगळे इश्यूज आमी आयकून घेतले तांकां जी सजेशन्स दिवपाक जाय तेंच्यांनी रायटिंगांनी सगळ्यांनी सजेशन केली ट्रॅव्हल एंड टुरिझम एसोसिएशन TTG गोवा तांच्यांनी वेगवेगळी सजेशन्स जी दिल्या त्याच बरोबर शेक ओनर असोसिएशन्स तांच्यांनी आपली सजेशन्स दिल्या नॅशनल रेस्टॉरंट असोसिएशन ऑफ द इंडिया तांच्यांनी आपली सजेशन्स दिल्या हाज्या भायर ताज हिल्टन आनी मॅरियट हे बीग ग्रूप जे गोंयांत आसा एम्पॅनल्ड तांच्यांनी वेगळी सजेशन्स दिल्ली आसा एक म्हणजे ही इंडस्ट्री फ्लरिश जावपा खातीर गव्हर्मेंटाच्या वेरियस डिपार्टमेंटांनी स्टेप्स कितें घेवपाक जाय म्हणजे फॉर एग्जाम्पल फ्रॉम द तेंचे ट्रेड लायसन्स ते डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडल्यान ताका जर स्ट्रीमलायन करून बेगीन मेळपाक जाय आसा जाल्यार ताच्या खातीर आमची पंचायत डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला विशेष करून डायरेक्टर ऑफ द म्युनिसिपालिटीज हाज्या कडल्यान तांकां काही प्रॉब्लेम्स आशिल्ले तर DMA कडेन DMA हाचे मिटींगेन आशिल्लो तें सोल्युशन दिलां एक्सायज तांकां जो टायम वाडून जाय आशिल्लो कित्या खातीरूय बी किंवा तांकां इवन दो परमीट ऑन द सॅटर्डेज दिवपाक जाय आसा इट इज अ टुरिझम स्टेट आसल्या कारणान सॅटर्डे तांकां परमिशन दिवची पडटा ती दिवपाचें काम आमचे डिपार्टमेंट विदीन अ मंथ तांच्यांनी दिल्ल्या सजेशनाचेर एटलिस्ट आमी म्हणटा 90% ऑफ द सजेशन्स तांच्यांनी दिल्या पयलीं ही येता त्या असेंब्ली पिरियडान आमकां ते अमेंड करपाक जाय पॉलिसी चेंज करपाक जाय ट्वीक करपाक जाय ते बाकीचे करून तांकां रिलीफ दिवपाचें काम आमचे डिपार्टमेंट करतले इन्क्लुडींग द एविएशन डिपार्टमेंट म्हणजे एअरलायन्स आनी एअरपोर्ट सिव्हिल एविएशन डिपार्टमेंटांतल्यान विजा ऑन अरायवल आसतले किंवा फर्दर आमकां कनेक्टिविटी फ्रॉम द ग्लोब वेरियस कंट्री आमचे जे इशू विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्या कडेन पडटा वेरियस डिपार्टमेंटा कडेन मिनिस्ट्री ऑफ सिव्हिल एविएशन एक्सटर्नल अफेअर्स इवन द इन्क्लुडींग द PMO ऑफिस ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचेंय म्हणणें आसा की गोंयांतलें टुरिझम आनीक वाडपाक जाय वॉट एवर द सपोर्ट तुमकां जो जाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान ताची दिवपाची तयारी आसा ताच्या खातीर आमचे जे इशूज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आसा ते हांव आसतलो किंवा टुरिझम मिनिस्टर आसतलो हो टायम टू टायम ताच्या कन्सर्न मिनिस्ट्री कडेन फॉलोअप करून ते रिजॉल्व करून दवरपाचें बी आमी डिसायड केलां आनी हे सगळें करता आसतना तांच्या कडल्यान आमी एक्सपेक्ट करता की गोवन ह्युमन रिसोर्स म्हणजे गोंयचे भुरगे जे आसा पळय ते हितूर कामाक लागचे तांकां स्किलींग करप की तांकां ट्रेन करप हें काम आमच्या स्कील डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटांतल्यान आमी करतले तांचे तर हें आशिल्लें की एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामा खातीर बी तांकां इन्क्लूड करचें स्कील डेव्हलपमेंट पोर्टलाचेर तेंय करप हें आमी थारायलां स्वता डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हें हँडल करता आसतना मायज टुरिझम गोंयांत वाडपाक जाय आनी मायज टुरिझम जावपाक आसत जाल्यार तांकां सिंगल विंडो क्लियरन्स हें दिवपाक जाय तो डिमांड तेंच्यांनी दवरलो बिफोर द असेंब्ली तोय विशय जो आहा पळय हो सोडोवपा खातीर आमचें सरकार हें प्रमोट करतलें आमी विशेष करून स्पोर्ट्स हब म्हणून टुरिझम गोवा डेव्हलप जावचें नॅशनल गेम्स जाल्या उपरांत हांगासर आमी आयर्नमॅन जाली ताज्या उपरांत आमचे वर्ल्ड टेबल टेनीस जाली चॅस चॅम्पियन जाले किंवा आमचे हॉलीबॉल डे जाले ह्या सारकिले वेगवेगळे इव्हेंट्स गोंयांत जावपाक लागल्या वेलनेस टुरिझम हाकाय वाव दिवपा खातीर स्पिरिच्युअल टुरिझम हे सगळें करपा खातीर आमी टुरिझम डिपार्टमेंट इन लायन विथ दॅट ऑल द इंडस्ट्रीज तांकां ईज ऑफ डुईंग बिजनस कशें करपाचें हाजेर वर्कींग आमी करता तांचे इश्यूज काही PWD डिपार्टमेंटाचे रिलेटेड आशिल्ले जायते रोड्स आसतले किंवा वॉटर कनेक्शन ते रिजॉल्व करपाचें थारलां इन्क्लुडींग अवर GSTच्या बाबतींत तांचे ताजेरूय डिस्कशन जालें दे आर प्रेजेंटींग देर केस वील डेफिनेटली
प्रेजेंट टू द GST कावन्सील हातूंत प्रेजेंट करून तांकां रिलीफ दिवपाचो तो विशय आमी तांचो जाग्यार उडोवपाचो थारायला. आमी हेच्या खातीर जायते फावटी इवन दो वायफाय कनेक्टिविटी किंवा बाकीचे हाय स्पीड इंटरनेट ही फॅसिलिटीज गोंयांत दिवपा खातीर बी ताजेर आमी आमचे IT डिपार्टमेंट वर्किंग करता. तेंय जाता तितके बेगीन आमी जाग्यार उडयतले. म्हाका खात्री आसा हे सगळे स्ट्रीमलायन आनी इन्क्लुडींग द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तो इशू हो सगळो रिजॉल्व करता आसतना आमी येता तो टुरिजम सीजन म्हणजे आतां ऑफ सीजन असो गोंयांत उरूंक ना. लोक मान्सून एन्जॉय करपाकूय गोंयांत टुरिजमाक येवपाक लागलेले आसा. म्हणून आनीकूय बी गोंयांतलें टुरिजम आनी ग्रीन गोवा क्लीन गोवा हे प्रमोट करपा खातीर आमचें सरकार हे सातत्यान अशा पद्दतीचे टुरिजम इन फ्युचर प्रमोट करतले. ONGCन जावपी 5,000 कॅपेसिटीचे कन्वेन्शन सेंटर दॅट वील ऑल्सो प्रमोट मोर एंड मोर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे इव्हेंट्स हे गोंयांत जावपाक लागतले. हाजो फायदो ऑलमोस्ट सगळ्या गोंयकारांक जो हेजो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. त्याची स्पेशल मिटींग ही टुरिजम रिलेटेड इंडस्ट्रीचे आमी ऑर्गनायज केली. थँक्यू. लेट यू कंप्लीट. GTDC चेअरपर्सन आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत along with आमचे टुरिजम मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी, डायरेक्टर, DGP ही जी टुरिजम सेक्टरांतले जे काही डिफिकल्टी आसा ते सगळे आयकून घेवन कशा पद्दतीन जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाक जाता आनी सगळे कंप्लीट तेजे विशय हे आयकून घेतल्या आनी सोल्युशन 100% मुख्यमंत्री एक 1.5 म्हयन्याच्या पिरियडा भितर तुमकां रिजल्ट दिसतलो आनी गोंयचो टुरिजम हो कसो आसा की सामको क्लीन आनी बरे पद्दतीन जावचो अशा पद्दतीचे डिसिजन मुख्यमंत्र्यांनी घेतल्या. त्या खातीर हांव एज ए कॉर्पोरेशन टुरिजम कॉर्पोरेशन माननीय मुख्यमंत्री टुरिजम मिनिस्टर जे CS डायरेक्टर आनी DGP त्याच बरोबर सगळे जे स्टेक होल्डर येयल्ले आनी तुमी सगळे ही मेसेज सगळे आपल्याक पावपा लागून सगळेच चडांत चड देव बरें करूं. एक हिंदीन आमकां पयलीं सांगपाक एकूच ताका हिंदीन तार ऑलमोस्ट सगळे उलयला एक्चुअली. हिंदीन आज टूरिज्म और टूरिज्म स्टेक होल्डर्स की मीटिंग हो गई. टूरिज्म स्टेक होल्डर की मीटिंग में गोवा का टूरिज्म फिर से एक बार फ्लरिश करने के लिए मैं मेरे साथ में टूरिज्म मिनिस्टर मिस्टर रोहन खौटे, GTDC चेयरपर्सन गणेश गांवकर और ऑल CS DGP यहाँ पे मौजूद थे. डिफरेंट स्टेक होल्डर से बात करते हुए उनके प्रॉब्लम्स हमने TTAG टूर्स एंड ट्रैवल्स एसोसिएशन इंक्लूडिंग द शेक ओनर एसोसिएशन इंक्लूडिंग द नेशनल रेस्टोरेंट एसोसिएशन इन्होंने सभी के प्रेजेंटेशन हमें सबमिट किया. डेफिनेटली उनके ऊपर वर्किंग करते हुए उनके सभी प्रॉब्लम्स हम रिजॉल्व करेंगे. यहाँ पे अमेंड करना है तो हम अमेंड करेंगे. कहाँ पे कुछ हमारे पॉलिसी ट्वीक करना है तो पॉलिसी ट्वीक करेंगे. लेकिन आगे आने वाला सीजन बहुत ही ज़्यादा अच्छा गोवा टूरिज्म के लिए होगा. इवन तो जो प्रॉब्लम्स हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ हमें कोऑर्डिनेशन करके वो प्रॉब्लम रिव्यू करना है. हम जो डायरेक्ट ग्लोबल कनेक्टिविटी हो या वीज़ा ऑन अराइवल हो, इस तरह के जो इश्यूज हैं हम सिविल एविएशन डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ द एक्सटर्नल अफेयर्स इनके साथ में और ऑनरेबल PM ऑफिस के साथ में मिला के प्रॉब्लम हम रिजॉल्व करेंगे. मुझे पूरी उम्मीद है कि हमेशा के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सपोर्ट गवर्नमेंट ऑफ गोवा को रहा है. इससे आगे भी हम टूरिज्म फ्लरिश करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मदद से हम करेंगे. मेजर इशू ऑफ द स्टेक होल्डर्स तसो जर पळोवंक वचत जाल्यार तांचे एक म्हणजे ट्रेड लायसन्स रिन्यूवल. दुसरो प्रॉब्लेम जो आसा तो हॉकर्स आनी टाउट्स हो मेजर प्रॉब्लेम तेंच्यांनी सगळ्यांच्या समोर प्लेस केलो. तांची बाकीची गव्हर्मेंटा कडेन जी परमिशन्स आसा विथ द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर सप्लाय ही आमी ताका 3 वर्सांचे डिसिजन घेतला. हॉकर्स आनी टाउट्स हाजेर जो मेजर पुलीस आहा पळय ते फावटी एक्ट करतले. हे पळय ते आतां हांवें सांगपाची गरज ना. जो कोण करता तुमकांय सगळ्या जाणांक खबर आहा. पण ताका तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हाजें सांगणें एक गोंयचें नांव पिड्ड्यार करूं नाका. गोंयांत टुरिजम हे खूब मोठ्या प्रमाणात आनीकूय वाडपाक जाय म्हणून गोंय सरकार काम करता. सर आनी काल तुमच्यांनी ADCची मिटींग बोर्ड केली. थँक्यू.